नमस्कार. एक नवा विषय, एक नवा दीस परत आम्ही तुमच्या फुड्यान आयिल्ले आसा. आम्ही जाणा आसतलेत आमच्या देशाची जी लोकसंख्या आसा ती दिवसेंदिवस म्हणजे डेली वाडत आसा आणि हो एक मोठो संकट आमच्या देशाचेर आसा. कित्याक तर जितली पॉप्युलेशन आमच्या भारतान जो वाडत आसा तितल्यो नोकऱ्यो दिवप आणि प्रत्येकाक नोकरी मेळप हे संभव ना. ताकाच लागून जी बेरोजगारी आसा ती आमच्या देशान वाडत आसा. ही बेरोजगारी आसा ती कमी करपाचे सरकार प्रयत्न करीत आसत. पूण तरी आसतना हातूर काही सरकाराच्यो चुको असतात. आयज जर आमी पळयलेत जाल्यार प्रत्येकाक जी आसा ती सरकारी नोकरी जावं व्हायट कॉलराची नोकरी जाय पडटा. आनी जेन्ना कितलेशेच भुरगे आसा ते सरकारी नोकरी मेळपाक लागून प्रयत्नशील आसता, प्रयत्न करता. आनी अशा टायमार आमी पळयतात की सद्या तरी आमच्या जर राज्याचेच आमी घेत, गोंय राज्याचे आमी घेत जाल्यार आमी पळयतात की कितलेशे सरकारी अधिकारी आसा तांकां मुदत वाड मेळटा, म्हळ्यार तांकां एक्सटेंशन मेळटा तेंच्या सर्विसेन. आमी फाटल्या दिसांनीच एक न्यूज आयकलो की एक बायलेन जी आसा ती बिचोलची बायल, तांणी एक्सटेंशन मेळपाक लागून देवाक सांगणें घातलें आनी जेन्ना तिजी मागणी जी पूर्ण जाली ताज्या उपरांत तियेन देवळान येवन भांगर दिलें. हो एक वेगळो विशय आसा. पूण जेन्ना जे सरकारी अधिकारी आसा तेंची जेन्ना सर्वीस सोंपता तेन्ना तांकां एक्चुअली रिटायरमेंट दिवपाक जाय कंपल्सरी. बिकॉज ऑफ कितलेशेच आमचे भुरगे आसा, युवा तरणाटे आसा ते राविल्ले आसा, प्रमोशनाक राविल्ले आसा. बरें काम करतले आनी आमकां प्रमोशन मेळटलें ह्या आशेन ते राविल्ले आसता. जावं नवे भुरगे जे एप्लाय करूंक सोदता त्या भुरग्यांक ह्या जाग्यांचेर संदी मेळटा. पूण जेन्ना एक्सटेंशनां जेन्ना सरकारी अधिकाऱ्यांक जावं प्रायवेट सॅक्टरान जेन्ना मेळटा तेन्ना आमचो युवा वर्ग आसा तो फाटी सरता. जावं ते मेहनत करपाक जास्त त्या ज्या फिल्डांनी ते काम करता त्या फिल्डांनी जर तांकां प्रमोशनां मेळना जाल्यार ते चड मेहनत करूंक सोदिनात. अशा वेळार ते खचता. आतां एक्सटेंशनां दिता हे सरकाराचे सांगणें आसा की तांकां अनुभव आसता आनी तेंच्या अनुभवाचो फायदो घेवपाक लागून सरकार जे आसा ते ह्या लोकांक एक्सटेंशनां दिता. पूण एक्चुअली एक्सटेंशनां एमर्जन्सीच्या टायमार दिवप. इलेक्शनाच्या टायमार जर तो अधिकारी रिटायर जाता जाल्यार ताका तेजो अनुभव जेन्ना वापरचो म्हणून ताका थोडे दीस एक्सटेंशन दिवप आसता, ना की 5-6 वर्सां. पूण आयज काल आमी पळयतात की कितलेशेच सरकारी अधिकारी आसा तांकां एक्सटेंशनाचेर एक्सटेंशनां मेळटा आनी ते त्याच जाग्यार बसतात. काही लोकांचें म्हणणें आसा की हे फक्त अधिकारी राजकीय फुडाऱ्यांचे जे आसा ते बावले आसा. तांकां जे आसा ते फक्त करप्शन करपाक लागून थंय बसयता. म्हळ्यार तेंची साठगाठ म्हणटा ती आसता दोगां भितर. आतां आमच्या देशाची जी अनएम्प्लॉयमेंट जो रेशो आसा तो खूबच वाडलेलो आसा. आनी कित्याक तर आमचो भारत देश हो जगांतलो सगळ्यान युवा वर्ग आशिल्लो देश आसा. म्हळ्यार 29 वर्सां पिरायेचे आशिल्ले 50% लोक जे आसा ते आमच्या भारतान आसा, एक सर्वे सांगता. आनी 65% जे लोक आसा, 65% आशिल्ले लोक आसा ते जस्ट 35 इयर्स सकयल पिराय आशिल्ले लोक आसा. म्हळ्यार युवा तरणाट्यांचो हो देश आसा. बाकीचे देश आमी कंपेर करीत जाल्यार जर्मनी, जपान हे जे आसा ते वृद्ध लोकांचे देश आसा. म्हळ्यार हांगासर जे लोक आसा ते फक्त पेन्शनाचेर चडशे जगता. म्हळ्यार 50% जपान, जर्मन ह्या देशांतले लोक आसा ते पेन्शनाचेर जगता. म्हळ्यार इतले थंय लोक जे आसा ते जाणटे आसा. पूण आमचो देश हो युवा देश आसा, युवकांनी भरलेलो देश आसा. ताका लागून हांगासर एम्प्लॉयमेंट म्हळ्यार जॉबांची संदी प्रत्येक भुरग्याक मेळपाक जाय. आनी ताकाच लागून हे एक्सटेंशनां ना दिता प्रत्येक जावं प्रायवेट सॅक्टर आसूं जावं गव्हर्मेंट सॅक्टर आसूं ह्या लोकांक जे आसा ते तेंची मुदत वाड दिवची न्हू सरकारान. जाणे करून आमच्या भुरग्यांक, युवा पिळगेक जी आसा ती संद मेळची रोजगाराची. तांकां पेन्शन घरा बसून दिलें म्हणून कांय फरक पडना. कित्याक तर आमचो देश हो 47 जावं आतां सद्या 45 पावण्याचेर पाविल्लो आसा पेन्शनान. म्हळ्यार बाकीचे जगांतले कितलेशेच चायना, जर्मन, अमेरिका ह्या सारक्या देशांतले जे लोक आसा ते पेन्शनाचेर जगता कितलेशेच आसा. म्हणजे ते रँकिंगार 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th आसा. आनी आमचो भारत देश आसा तो 45 रँकाचेर आसा पेन्शन दिवपाक. म्हळ्यार अशा लोकांक जाणट्यांक आमकां पेन्शन दिवपाक कांयच हरकत ना. पूण आमच्या नव्या पिळगेक जे आसा ते संद दिवपाची गरज आसा.
ताणू करून ते अशा क्षेत्रांत नवी क्रांती घडयतले, ना की जाणट्या लोकांक एक्सटेन्शनां दिवन. जे आतांचे भुरगे आसा ते एडवान्स शिक्षण घेवन आयज आपल्या पदांचेर बशिल्ले आसा, पूण तांकां संद मेळना कितें तरी नेवें करतलो जाल्यार. आनी ही जर संद मेळटलो जाल्यार जी मेळपी एक्सटेन्शन आसा ती थांबोवपाक जाय, जेणे करून आमचो देश जो आसा तो सुजलम सुफलम जातलो आनी एक वेगळ्या पावंड्याचेर पावपाचो. जर नवे पिळगेक संद मेळत काम करपाची मोकळेपणान, तर आमचो देश हो पावपाक फाटीं उरचो ना. अशे कितलेशेच वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या फुड्यान घेवन येतलेच. जर आवडलो जाल्यार एक सबस्क्रायब आनी एक लायक दिवपाक विसरूं नाकात.